सरकार एक प्रपोजल कॅबिनेटान मूव करपाचो आहा म्हणून आमकां रिलायबल सोर्सीस सांगतात की हे जे सरकाराक पयशे येवपाक जाय, सरकार म्हणटा आपल्याक नाका, till December they are willing to waive it off. म्हयन्याक एक मिनिमम 40 कोटी, म्हळ्यार बेजिकली जर पळयतले जाल्यार सरकाराक 18 कोटी म्हयन्याक येवंक जाय. हे 18 इंटू डिसेंबर मेरेन, म्हणल्यार जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर, 7 म्हयने. हे 7 म्हयन्याचे 18 कोटी पर मंथ सरकार वेव ऑफ करपाक सोदता अप टू मार्च 2025. म्हळ्यार सरकाराक पयशे जोडपाक कित्याक नाका हो प्रश्न म्हाका पडटा. ना जाल्यार बारीक मनशाक तुमी इलेक्ट्रिसिटी फारीक केली ना, उदकाचें बील फारीक केलें ना म्हण तांचे डिस्कनेक्ट करतात तुमी. हांगा तो मनीस जोडटा. GMR म्हणटा तो एक फुल्ली ऑपरेशनल एअरपोर्ट, तुमी मोपा बंद उडोवन तांकां वयर काडूंक सोदतात. तांचें फुडें एस्टिमेशन आहा, as per reports which are there in public domain, estimation अशें आहा की 2028 मेरेन 95% international traffic will be from Mopa. So हाजो इतलो तुमी ताका फेवर करतात. आतां आशिल्लो एअरपोर्ट तुमी बंद उडोवंक सोदतात आनी थंय जी जोड जाता ती जोड सरकाराच्या वाट्याक जी सरकार पयशे येवपाचे आशिल्ले ते सरकाराक नाका. सरकार म्हणटा नाका, तुकाच दवर. सो हें कितें देणें घेणें आसा आनी कित्या खातीर इतले म्हळ्यार किड ग्लवजान तांकां ट्रीट करतात, इतले तुमी सामके तांचे खातीर लिनियंट कित्याक वागतात तें म्हाका दिसता कळपाक व्हडलें कुस्तार न्ही, सगळ्यांक कळटलें हातूंत कितें जाल्यार कितें कोणाक फायदो आहा म्हणून. आनी हें जर अशें सरकार करीत गेलें आपल्याक ब्रूट मेजॉरिटी आहा म्हणून, मेजॉरिटीचे दादागिरीन, जाल्यार we will have to move the PMO or maybe even the controller and auditor general की बाबा हे हेराफेरी चल्ल्या आनी हांव मागता चड करून सिवील एविएशन डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशियलांक ओगीच कितेंय नोटी घालनाकात, लास्टाक तुमकां भुजतलें, तुमी रिटायर जावन तुमकां विजिलन्सान येवचें पडटलें. हें सरकारी पयशांचो आनी पब्लीक एक्सचेकराचो गैरवेव्हार आहा आनी हातूंत इन्क्वायरी जावंक जाय. हातूंत हें कित्याक करता तें पयलीं कळूंक जाय आनी what is the reason why government does not want to earn money. I don't understand. Any government would like to earn money. This is the first case when the government says that we don't want money and we want to give you a rebate or we don't want to accept money from you. हें पयलेंच ना जाता आनी हातूंत सडनली कितें तरी कोणाचे तरी फायद्याचें कितें आसा हें कळटा आनी this will not go unchecked. We will fight this out.